फाटल्या 15 वर्सां सावन गोंयांत भाजपा सरकाराचो भ्रश्टाचार सुरू आसा. भाजप सरकार लोकांचे प्रश्न सुटावे करपाक अपयशी थारला असो आरोप राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल हांणी केला. गोंयांत उदकाचो प्रश्न, सिवरेजीचो प्रश्न, भलायकी सुविधा आनी इबाडिल्ल्या रस्त्याक लागून लोकांक त्रास सोंसचो पडटा. सरकारा आड आवाज काडपाचो यत्न लेगीत केलो जाल्यार लोकांचेर दबाव हाडप सुरू आसा. देखून गोंयकारांक आप सरकाराची गरज आसा अशें अरविंद केजरीवालाचें म्हणणें. तो पिछले 15 साल से गोवा में बीजेपी की सरकार है और पिछले 15 साल में जिस तरह से उन्होंने गोवा को बर्बाद कर दिया, चारों तरफ भ्रष्टाचार ही भ्रष्टाचार है, लोगों को बेसिक सुविधाएं नहीं हैं। कई जगह मैं जाता हूँ, लोग बताते हैं पानी की समस्या है, कई जगह जाते हैं सीवर की समस्या है, हेल्थ फैसिलिटीज़ का बुरा हाल है, सड़कों का बुरा हाल है और केवल भ्रष्टाचार और गुंडागर्दी है। आज लोग इतने डरे हुए हैं गोवा के, कोई कोई पूछने से, कोई बोलने में भी लोगों को डर लगता है कि लोकल इनके नेता जो हैं, वो नेता, इनके कार्यकर्ता उनको डराते रहते हैं। तो गोवा एक विकल्प चाह रहा है। अभी तक गोवा के पास एक ऑल्टरनेटिव नहीं था। आम आदमी party is emerging as an alternative in Goa और मैं उम्मीद करता हूँ कि आने वाले समय में गोवा को एक अच्छा शासन आम आदमी पार्टी सर.